Bhrasht Jumla parties, dictatorial rule. This is the end of the BJP and the beginning has just started. Akke Songsaran they use the ballot paper. This is the most tested type of a system and we demand that this should happen but they are scared. So I congratulate Kota Bab Shipru and Bab Michaelak. खरेंच जेन्ना 3 पुसा जिल्हा परिषद जिखप सोंपें न्हू आनी आज लोकांनी ताका उक्ते मनान नावेलकारांनी आज बाय मेलिफाक जिल्हा परिषदाचे मेंबर केलेले आसा. दिस इज एन हिस्टॉरीक स्टेप इन द कार्दोजो फॅमिली. हे म्हाका दिसता जे आज बारीक लोक जो बाब शिप्रू जेन्ना लोकांक पावता बारीक लोकां बरोबर तो इतली वर्सां जालीं हांव ताका भुरगेपणाचो वळखता. तेन्ना पयलोच तो जिल्हा परिशद मेंबर जाल्लो त्या वेळार पासून आमी प्रपोज केल्लें की तो जिल्हा परिशद इलेक्शनाक बसपा जाय म्हणून. हें 2010 त्या वेळांतल्यान आज पासूनचो जरी तो चयल्यार ज्या पद्दतीन तो काम कोता खालतीकायेन लोकां मदें भोंवता दादागिरी हुकुमशाही न्हू आनी फ्लुकान जें नावेलीचें सीट बीजेपी अंडर गेल्लें हेपुसा लोकांन काँग्रेस पक्षाचो रेस्पेद राखलेलो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की जें काम बरें काम बाब शिप्रू मुखार वतालो तें बाय मेलिफा हेज मुखार लोकांनी नावेली मतदारसंघात काम कोतले. आज ज्या पद्दतीन सालसेट न्हय सावथ दक्षिण गोंयांत ज्या पद्दतीन काँग्रेस पक्षाक आदार केलेलो आहा म्हाका खात्री आहा आमगेलो हिंगा दक्षिण गोंयचो प्रेसिडेंट बाब सावयूय आहा एंड अंडर हीज गायडन्स ऑल्सो अंडर द डिस्ट्रिक्ट गायडन्स today we are heading towards a historic Zilla Parishad mandate given to the Congress party and the alliance partners in the form of rejecting Bhrasht Jumla parties dictatorial rule. This is the end of the BJP and the beginning has just started. म्हाका खात्री हा की हेज मुखार आमगेली 2, 3, 4 आनी सीट पडे आहाय. There also we will win and we will form the council in the South Goa district system. हांव सांगपाक सोदतां that when Shipru was taken in the party, at that time several panches, sarpanches, ex-sarpanches joined with Shipru. Even his brother resigned and joined with the Congress. Today जे पडे प्रयत्न करताले basically तांकां म्हाका दिसता the party needs to look into it. I think they will definitely report it to the South Goa district president, to our party president, and I am sure that we have to act against elements that are negative, whether we have internal and external elements that are working in against the party. All these elements need to be looked into and definitely I am confident the party president will take the relevant action. Yes, Yuri, Kalsantan, thank you for Basadida. Kita ay sega magpigay gidomor, ay sa jigobal, for wasat and gurla muchi. आणि तशेंच आमगे सगळे 4 पंचायती लोकां ते लावली सालजोरा ड्रामापूर चिल्ली आणि नावेली पंचायती लोकां हांव काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा. इतल्या वर्सां ती म्हज्या अंकलाक सपोर्ट करताली आयज ते म्हाका सपोर्ट करता आनी मर्सरीत मेळ्ळें. ताका लागून हांव काल सांगता थँक्यू. आणि 3 पार्ट देखून हांव इंडिपेंडंट आसल्या देखून ते 3 पंचायत तेलावली I now declare the final result of Naveli Jilla Panchayat constituency. सदांच म्हाका सपोर्ट करतालीं कित्याक ती मुगेली काम जाणाली कित्याक हांव सदांच तेंचे बरो आसतालो. आनी आयज हांवें बाब युरीक सांगिल्लें जेन्ना काँग्रेस जॉयन जालो तेन्ना की नावेलींची 2 सिटां नावेली आनी दावोली तूं म्हाका केशे भाशेन दी ती जबाबदारी हांव मुजेर घेता. आनी बाब युरी 5 minutes for recounting of votes. आसली तोरी आसतना तेन्ना ही 2 सिटां मुजेर विश्वास धरून ही 2 सिटां म्हाका दिली. आनी पयलीं कितें आसतालें पयलीं हांव इंडिपेंडंट जिखतालो आनी काँग्रेस कोण फेसबुकाचेर कोण बेश्टी कोण हेजेर उलोवन ती काँग्रेस टिकटीचेर प्रतिमा कुतीनो गेले ते पाट दिलो तेमी ताजें ग्रावंड वर्क कांय आसनासलें आनी ताका आमी इंडिपेंडंट रावन उडयल्लें. बाब युरीक हांव सांगता हें फुडें असली हेका कॅन्डिडेटांक तुमी तिकेट दिवची न्हू. बऱ्या मनशाक तरी तिकेट दिली. हे नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक नावेलकारांचे काँग्रेसा बरो आसतले कोण काम करता तांकां आमी कोणाकूय तिकेट मेळो आमगेलो सगळीं आमगेली वर्कर आहाय ती हे पाटी काँग्रेसा बरो रावतली. आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. ह्यो 2 नावेली आनी दावोली तेन्ना आमी 2 कॅन्डिडेट दिल्ले तेणी आमकां निवडून दिले. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आकेंबाज पंचायत दावोली पंचायत रुमडामळ पंचायत
नावेली पंचायत, आमची तेलावली पंचायत, रामापूर शिल्ली आणि सालजोरा हे पंचायतांनी आमकां बरी आमचेर विश्वास धरून हो आमचो कॅन्डिडेट दोन्ही जिखयले. देव बरें करूं. Congratulations to Malifa. तशेंच आमचो सिप्रू इज अ लेजंड. ताका लागून आमी हे सीट सालसेटी नावेली हेड्स ऑफ टू हिम बिकॉज आमी दोवरले जिखले आनी नोवे आतां कोलवा इज गोईंग ऑन आनी उरला बेनावली आनी वेली. सो इट लुक्स लायक वी आर स्वीपिंग इन सालसेट. सो थँक यू लीडर ऑफ ऑपोजिशन यंग अँड डायनामिक युरी आरेमा. तेणे गिड्डोलीचे सीट तशेंच आमचे गिरदोली आनी कुर्तोरी थिंगाय भोव मतांनी ताजोय हात आसा. थिंगा थंय एक म्हाकाजान बागा आउट ऑफ 900 800 he has given to Congress. So heads of team. So I think we are going to form the chairmanship in South. हांवें सुरवातेकूच सांगलोलें की आज जेन्ना हें बॅलट पेपर केल्यार सारकें इलेक्शन जाता. जो हो जुमला ईव्हीएम म्हणजे एवरी वोट मोदी हें फूल फॉर्म ईव्हीएमाचें आनी हे एवरी वोट मोदी जे पट चयला आज हे बॅलट पेपराचें कित्याक एकोनाय आख्खे संवसारान दे यूज द बॅलट पेपर. इज द मोस्ट tested type of a system and we demand that this should happen but they are scared